ताराबाई एका आमच्या डेप्युटी चीफ मिनिस्टर एक्स एक्स मिनिस्टर बाबू कवळेकर देवळाची जागा घेतला तेणी अशें मेळटा घेवपा खातीर 99 लिजाचेर. पळय कितें आसा जाणा, आमकां ज्या रितीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा सर्वे नंबर 5 लक्ष्मी नारायणान देवळाचे जी कमिटी करसून त्या कमिटीक कितें तरी फुलोवन सर्वे नंबर 5ची तेणें अक्षरशः ती जमीन 1.5-2 लाखाची कितें ती जमीन आहा का कितली तरी जमीन आहा. आमी सगळे पेपर बी काडटले कित्याक हांव फक्त शिटकावणी दिवपाक येयला. ती जमीन देवळाची 99 इयर्स खंयच्याच देवळाची जमीन आज पर्यंत खंय तरी दिवंक ना. दिता जाल्यार कशें 5 वर्सां 6 वर्सां ती दिवपाक मेळटा, परत ती आसा तशी देवळाक दिवंक जाय. आज डेप्युटी एक्स चीफ मिनिस्टर बाबू कवळेकर हेणें ही जमीन घेतली आनी घेतली ती गेली थंय रिसॉर्ट कितें केला आनी रिसॉर्ट करतना थंयसर जेन्ना बांदता तूं जें घेता तें बांदतना तुवें कितें करूंक जाय आसलें की तें चिऱ्यान बांदूंक नाका आसलेलें. म्हाका दिसता तेणें परमिशन खंय घेवंक ना, मामलेदाराक कळोवंक ना. आज पर्यंत खंय मामलेदाराक ती जमीन ताका दिल्या म्हणून कांय इन्फॉर्मेशन ना खंय. दुसरी गजाल आसा की हें जर कमिटी ही जमीन जर कोणाक दिता जायत की त्यांची रजिस्टर ते देवूळ तें म्हणून तांकां तें कळोवपाचें आसता. लक्ष्मी नारायणाचें देवूळ पळय आसा त्या देवळाक भरपूर देवाच्या कृपेन पयसो येतात कित्याक म्हाजन जें आसा बरें रीच आसा, सगळें बरें आसा आनी बरें. आनी अचानक हेणें कितें दादागिरी करून घेतल्या का धमकी दिवन घेतल्या का आपूण मिनिस्टर म्हणून आसा म्हणून घेतल्या का ते कमिटीक कितें खावन पयशे दिवन कितें घेतल्या अशें जायते लोकांचे तर्क बिर्क आसा. आनी तो सर्वे नंबर 5 आसा. आमी मामलेदार काबदराम म्हणून हें आसा त्या जाग्यार तेणें तें बांदलां. कितें आसता न्ही अशें कितें रिसॉर्ट बांदता जाल्यार न्हू तें चिऱ्यान बांदूंक मेळना. हेणें तें चिऱ्यान बांदलां. नाका 5 वर्सां रावलो तुजें तें कितें आसा तें पत्रे बित्रे आसा तें घेवन वच, नाजाल्यार प्लायवूड बिवूडाचें कितें बांदलेलें तूं घेवन वच. हेणें 99 वर्सां हेका कमिटीन कशें दिलें हो सगळ्यान पयलीं प्रश्न येता. देवळाची जमीन तुमी 99 वर्सां कशी दिता म्हणजे ताका ती उरली तेजे कडेन जमीन ती जमीन उरली. अरे देवाची जमीन ती तुमी हेका कशें खावपाक दिता. हेणें कितें बरें केलां. आज तूं तेज्या जातीच्या लोकांक ते रानान रावतात ते धनगर समाजाचे लोक तांकां नळ ना तेंची घरां सारकी बांदलेली ना, तांकां बाबड्याक घोपटेन ते रावता, तांकां कितें त्रास आसा हो एकट्याक सुद्दां पळयना. आनी हेका तुमी ती काब दे रामाची ती जमीन ताका दिवन ताका रिसॉर्ट बांदपाक दिला थंय. व्हडलो खरो म्हणून जाल्यार हो इशू व्हडलो. मामलेदारान हेजेर लक्ष दिवपाचें आज गरज आसा. देवळाची जमीन कोणाक मामलेदाराक खबर ना, बाकीच्या कोणाक खबर ना आनी काडटात आनी अशेंच दिता, व्हेरीफाय करिनात, पेपरार घालिना, सगळे भितूरल्या भितूर लिपोवन म्हणजे ताका लुटपाक दवरल्या. हे मिनिस्टर हे आमदार हे जाता हे फक्त अशें देवळाची जमीन आतां हेंच्यांनी खावपाक लागले. जंगल खातात, फुटीर जमीन खातात, शेत खातात, सगळे खातात आनी देवळाची जमीन खातात. म्हणजे ह्या बाबून कितलो व्हडलो घोटाळो केला अशें आमकां तितून दिसून येता. आमी हेतून खरें म्हणजे जाल्यार एक आमची कमिटीची आसा ती खरें म्हणजे जाल्यार मामलेदाराक आमी वचून मेळटली आनी तांकांय तो प्रश्न करतली आनी आमकां सर्वे नंबर 5च्या बद्दल तेंचे कडसून आमी इन्फॉर्मेशन घेतली. तेज्या पयलीं खरें म्हणजे जाल्यार कमिटीच्या लोकांनी आमी चड बोवाळ करपाक नाका अशें दिसता जाल्यार तेजे कडसून ती जमीन देवाची देवाक परत घेवपाची. 99 वर्सां तुमकां दिवपाक कोणें अधिकार दिवंक ना. 99 वर्सां जाय आनी हेतून तुमी मामलेदाराक कळोवंक ना, हेतून तुमी बाकीच्या कोणाक कळयना. आनी तेणें ती कशें बांदलां ती चिऱ्यांनी बांदलां. कित्याक चिऱ्यान कित्याक बांदप तें ती जमीन कसली आनी कितें म्हणून आनी ताका चिऱ्यान तुमी बांदूंक दिल्या. कोणाकूय एकट्याकूय कशें दिसलें ना, ऑब्जेक्शन कशें कोणें हाडलें ना. म्हणजे खंय तरी उदक मुरता, खंय तरी बेगाचो वास येता आनी अशाक लागून हें अशें दवरलेलें आसा अशें आमकां दिसता. तालुका खंयचे पडटा जाणा, काणकोणा तालुका पडटा ती काणकोणा तालुका पडटा. रिसॉर्ट म्हणून तेणें हें केल्लें आसा आनी ते पंचायत आसा ती विलेज कोला म्हणटा ते पंचायत आसा थंय. आतां पळयना ह्या पंचायतीन ताका कशें कितें परमिशन दिलें, कितें बांदपाक म्हणून परमिशन दिलें. पंचायतीच्या लोकांनी वचून कित्याक चवकशी केली ना, कित्याक येता तो एक्स डेप्युटी CM म्हणून ताका वगी रावले. एक्स डेप्युटी CM म्हणून ताका वगी रावले. बाकीच्यांक जाल्यार तुमी वगी रावतले आसले. कित्याक हें सगळें केलें.
म्हणजे अशें दिसता एक तर तेणे गांवचे ते कमिटीचे लोक आसा तांकां बळकावून ती जमीन घेतली आसतली जबरदस्ती कितें तरी सांगून नाल्यार थोडे बहुत तांकां दिले आसतले नाजाल्यार तुमकां पाटी पिटी करपाक म्हाज्या हॉटेलान केन्नाय येया रे कोणाकूय घेवन येया रे न्हिदा रे उठा रे वचा रे अशें कितें तरी सांगलां आसतलें म्हणून तेंच्यांनी एक्सेप्ट केलें आसतलें पण म्हजें रिक्वेस्ट मामलेदारा कडेन अशें जेन्ना कितें घडटा अशें जेन्ना कोण तरी कितें बांदता मामलेदाराची जबाबदारी जाता कित्याक तें देवूळ रजिस्टर आसता थंय त्या एरिया भितर जी देवळाची जमीन आसा ती राखपाची काम जशें त्या मेंबरांचें आसता तशें त्या मामलेदाराचेय आसता कितली एरिया आसा ती 1,05,000 अशें कितें तरी जमीन आहा बाबून घेतल्या ती इतली सगळी जमीन ती तेणें घेवन ती देवळाची जमीन ती देवळाची जमीन तेणें खरें देवळाची देवळाक दिवंक जाय पूण आतां तेणें ती चिऱ्यांनी बिऱ्यांनी बांदला ताका पंचायतीन पळोवंक जाय आसलें पंचायतीन ताका पळोवंक ना मामलेदाराक कांय कानो कान खबर ना म्हणटा पळय तशें जालां म्हणजे लुट्टा तो लुट्टा अरे तुज्या समाजाक आतां तो ह्या दिसांनी एस टी घेवन भोंवता एस.टी. घेवन भोंवपाक फक्त पंचायतीक आपल्याक फाल्यां तिकीट मेळचो आपुणूच तेजो भागीदार आपुणूच तेजो हकदार आपुणूच तेजो हो म्हणजे म्हाज्या शिवारांनी कोण आहा ह्या तिकीट घेवन MLA जावपाक आपूण एक्स मिनिस्टर आपूण एक्स हें तें करून दाखोवन तो आपल्याक ती तिकीट घेवंक सोदता पण तेंच्या लोकांचे तुका खबर आसा आमी मोल्या एकदां गेली त्या गांवांत पलसकाटा त्या लोकांची दशा पळयल्या ते बाबूक पडोंक ना अशी हो देवळाची जमीन खाता असो हो लोकांची भाटाबेसां खावंक सोदता आनी आपल्या लोकांक त्रास करता आनी आमच्याय लोकांक त्रास करता म्हजी विनंती आसा मामलेदारान हेचेर लक्ष घालचें एक कमिटीचे मेंबर आसा तेंच्यांनी हेतून लक्ष घालचें आनी वेवस्थीत तो जागो तेणें जबरदस्ती केला जावं कितें फारीक करून दिला जाल्यार ताका तो 99 इयर्स दिवपाक मेळना